प्रीतीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शुभर्तमान जावन आसा माकुचो 12वो विस्वर वोर 38 ते 44 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 12:38-44. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी आपले शिकोवणेन जेजू तांकां म्हणटालो, धर्मशास्त्रा विशीं चतूर रावात, लांब लांब आंगावळी घालून भोवंक, तिट्यार आपणाक मानान केल्ल्या लोकांचे सलाम घेवंक, देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयले सुवाते धरूंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्याचे सोंग घेवन विधवांची घरां दारां ते खावन उडयतात. तांकां सगळ्या वन अदीक खोर जोडटी आसतली. विधवेचे दान. देव मंदिरांत दानाचे पेटये मुखार बसून लोक कसो पेटयेन दुडू घालता तें जेजू पळयो नासलो. आनी सोबार ग्रेस्त मनशां खूब दुडू घालताली. तेन्ना एक गरीब विधवा आयली आनी तिणें 2 लेपटॉन तातूंत घाले, म्हणजे 1 पाव आसार येवन आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हणलें, पेटयेन दुडू घाल्यात ते सगल्या परस हे गरीब विधवेन उदीक घालां. तर सगल्यांनी आपणाक ओगडें आसलें तांतलें घालें, पूण हिणें आपल्या गरीबपणांतलें काडून आसलें तितलेंय घालें. आपल्या जिवाक जाय आसलें तें पुर्यान. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जें शुभर्तमान आमी आयकलां तातूंत जेजू 2 वस्तू आमकां सांगता. एक तर तो धर्मशास्त्र्या आनी फारिजांचेर आड शिरकायता आनी तेच्या उपरांत आयज ह्या विधवा बायलेची वयरी तो शिकोवण दिता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो तो पातक्यांचो मोग करतालो. पातक ताका एकदम बरें ना, ताका बरें नाका आसलें. आनी भाव भयणीनो, तेन्ना हे धर्मशास्त्री आनी फारिजियो आनी हे जे धर्माचे लिडर आसले ते फकत भायल्यान दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदताले की आपूण भाग्यवंत म्हूण, भायल्यान आपले जे कोत्ताले ते सगळें लोकांक दाखोवपाक, पूण भितरल्यान ते सामके कुसके आसले. आनी भाव भयणीनो, देवाक असल्यो वस्तू एकदम बऱ्यो लागना, त्यो ह्यो वस्तू नाकारता. आनी तो कितें म्हणटा, लांब मागण्याचें सोंग घेवन विधवांची घरां दारां ते खान उडयतात, तांकां सगळ्यांक व्हन अदीक खोर जोडटी आसतली. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना देवान आमकां एक जबाबदारी दिल्या, आमकां कसलेंच आपल्या राजांत कोणाक एक जबाबदारी दिल्या, तांकां ती जबाबदारी दिल्या म्हणून तांकां आतां हें देवाचें काम करपाक एकदम गरजेचें. बाबडेन आमच्या मनशाच्या सैमान जें आमी कोत्ता तें आमी करीत जाल्या देव आमकां काडून उडयता. खूब लोक जो जेजूच्या कामान भितर सरलो काम करपाक, ती कांय काम करिना म्हणून तीं आतां काबार करून वतात, तांकां ती नाच जातात खंयसरूच. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां देवान आपलें काम करपाक विचून काडल्या, म्हणजे काम करपाक म्हणजे देवाचें उतर परगड करपाक, दुसऱ्यांक बरे भाशेन देवाच्या उतरांत सजमोवपाक, आमच्यान एक पाटी देवाचें उतर आमी घेतलें, खरेपणी आमी देवाच्या राज्यान भितर जाले, आमच्यान ह्यो संवसाराच्यो वस्तू करूंक जायना, आमच्यान पॉलिटिक्सान करूंक जायना, आमच्यान हे कोण आमचें भाट वत्ता, कोण आमचें गोंयां वत्ता, असल्या तातूंत झूज करपाक आमकां कसलेच फायदो ना. कित्याक भाव भयणीनो, तें काम दिलां देवान आदवोगादांक, मिनिस्टरांक, लोकांक दिलां, पूण जो कोण देवाचें काम करता ताजें काम जावन आसा फकत देवाचें उतर परगट करपाक, ताजें काम जावन आसा दुसऱ्यांक उतराची सजमणी दिवपाक, दुसऱ्यांक देवाच्या राज्यान आमंत्रण दिवपाक. म्हणटच भाव भयणीनो, जेजू आयज त्या धर्मशास्त्र्यांक फारिजांक धर्माच्या लिडरांक म्हणटालो, भायल्यान बिश्टो दबाजो केलो, दुसऱ्यांक दाखयलें की आपूण कितलें पवीत म्हूण, कितलें भाग्यवान म्हूण, तें चलचें ना. कित्याक देव आमची काळजां पळयता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना देव आमची काळजां पळयता, आमच्यान दुसऱ्यांक मनशांक आमच्यान फटोवंक जाता, पूण देवाक आमच्यान केन्नाच फटोवंक जायना. ताचे फुडें कितें घडटा,
जेजू आयज एका विधवाचें दान तो मानून घेता. ती विधवा बायल देव मंदिरान गेली आनी जेन्ना दानाची पेटी मुखार बसून तो थंयसर आसलो तो पळयता ती विधवा बायलेन फकत 2 आसारयोन घातले. लोक थंयसर दिनार आनी खूब दुडू घालता कित्याक ते एकदम तांकां ते खूब गिरेस्त आसले. पूण ही बायल जी विधवा आसली तिणें फकत 2 आसारयोन घातले, 2 लॅपटॉन घातले. आनी भाव भयणो जेजू आयज कितें म्हणटा, म्हणटा आपल्या शिसांक पेटेन दुडू घातल्या त्या सगळ्या परस ही गरीब विधवान ओदीक घालें. भाव भयणो आमी आमी पळयत जाल्यार कोणा कोणें 1 लाख आसा आनी कोणें 10 रुपया घातले. आमी म्हणटा की 10 रुपया जे मनशान दिल्या ते एकदम कमी आनी जेन्ना 1 लाख दिला तो एकदम चड दुडू. पूण भाव भयणो देव आमची काळजां पळयता. आमचे कडेन समजा 100 रुपया आहात आनी आमी तातूंत 100 रुपयांतले 50 रुपया घाले देवाक. आमी आतां जो कोण लाख दिता ताज्या कडसून आमी देवाक चड दिले. कित्याक 50% 100 रुपयांतले आमी देवाक दिले. पूण भाव भयणो जो ज्या मनशान लाख घातले ताजे कडेन 1 करोड आहा आनी ताणें 1 लाख घाले जाल्यार ताणें व्हडलें काम करूंक ना. म्हणटच भाव भयणो देव आमची काळजां पळयता. आनी देखून भाव भयणो आयज जेन्ना हे शुवर तोमान आमी आयकता जेजू कितें म्हणटा, पेटेन दुडू घाल्यात ते सगळे परस ही गरीब विधवान ओदीक घाले. म्हणटा देव पळयना कितले घाले तुवें, 1 लाख घालाय, 2 लाख घालाय, वजार घालाय, तो पळयता आमची काळजां. जेन्ना आमी काळजांत आमी देवाक दिता, काळजांत आमी दुसऱ्यांचे दुसऱ्यांक बरें करता, देव पळयता आनी देव तें मानून घेता. देखून भाव भयणो आयज खेरीत भाशेन आमी ह्या शुवर्तमाचेर नियाळ करूया. आमी पळोवया देवान आमकां कितें दिलां तें आनी आमी कशे भाशेन तें लिपून दवरता. आमकांच आमकांच तें आमकां तें वापरूंक आमी दवरता. पूण आमी दिता गाय देवाक दिता गाय देवाचें नाच फुडें सरपाक आमी वावुरता गाय आमी दुसऱ्यांक दुसऱ्यांक पावता गाय हें आमी करूंक ना जाल्यार फकत आमचेंच चिंतलां जाल्यार आयज खरेच भाशेन देवाचें भोगसणें मागूया. आमी तूं आपच्या पातकांचें दूख भोगून आयज आमी फकत आमी आमकां देवान सांगलां म्हणून न्ही पूण देवाचो मोग आमी अणभवला म्हणून पवित्र आत्मीय उदेशी देवान आपल्या पुताक धाडून आमचे आमचे सगळे कोश डॉग घेवन आमकां आतां सरवण दिल्या म्हणून ताणें पवित्र आत्मीय उदेशी आपले आमचे भितर मोग ओतवल्या म्हणून आमी हो मोग देवाक परतून दिवया. हो मोग आमच्या पेलाक दिवया आनी खरेपणी देवाचे राज फुडें सरपाक आयज सावन आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवणदारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.